हांगासले स्वयंपूर्ण मित्र रोहन गाडी. आमी रोहन खूब फावटी पळयता की जेन्ना आमी आमोणच्यान पाचार जाता तेन्ना ही शेती पडींग आशिल्ली आनी आतां समजा पळय तर चित्र सामकें बदललां आनी हाचें श्रेय स्वयंपूर्ण मित्र म्हूण तुमकां वता. ताचे विशीं थोडें सांगात. देव बरें करूं. जेन्ना हांवें हांगासर स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून ताबो घेतलो तेन्ना सुरवातीक म्हाका जेन्ना हांव वेगळे वेगळे विशयाचेर काम करतालो तेन्ना शेती हो विशय जो आमच्या गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सारको मनाक लागचो विशय आसा तो हांवें घेतलो आनी आमोण्या गांवच्या शेतकऱ्यां बरोबर मिटींग केली तेन्ना तांचे वेगळे वेगळे इश्यूज म्हाका समजून आयले आनी तातूंतलो मेजर इश्यू आशिल्लो म्हटल्यार ट्रॅक्टर घालून शेत खणपाचें. तेन्ना आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट त्याच बरोबर गोवा फार्मर्स प्रोड्युसर्स कंपनी हांचे कडेन उलोवप केलें आनी तांच्या सपोर्टा मार्फत जांचे अध्यक्ष श्री विश्वंभर गांवस आशिल्ले ताणें आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी तांच्यांनी ट्रॅक्टर आमकां हांगासर अवेलेबल करून दिलो आनी त्याच मदत घेवन त्याच बरोबर वेदांता कंपनी जी हांगासर बरे तरेन CSR सपोर्ट करता तांकांय आमी एकठांय हाडलें. विलेज पंचायत आमोणा सरपंच तांची पुराय बॉडी सगळ्यांचो आमी एकवट करून सगळ्यांक बरोबर घेवन शेत खणपाची आमी मोहीम राबयली आनी आमी आयज ज्या शेतान जे आसा कातर खाजन ताज्या कमिटी ताजो अध्यक्ष सुरेश परब तांच्या सगळ्या शेतकऱ्यां बरोबर काम केलें आनी तांकां हें शेत आमी फ्री ऑफ कॉस्ट खणून दिलें आनी त्याच बरोबर एक पावल फुडें वचून आमी ICAR कडेन उलोवप केलें आनी तांचे कडल्यान बी आमी फ्री बियाणें तांकां मेळोवन दिलें म्हणजे तांचें फूल शेत रोवपा इतलें सारकें न्ही पण एक 700 किलो तरी आमकां आमी तांकां मेळोवन दिलें जेणे करून ते हांगासर बरे तरेन शेत रोवपाक शकले आनी खूब खोस भोगता की सुंदर तरेन तांकां बियाणें ह्या वर्सा पिकलेलें आसा आनी ह्यान फुडें अशेंच हांव सगळ्या शेतकारांक आव्हान करपाक सोदतां की ज्यांची जमीन तेंच्यांनी पडींग उडयल्ली आसा ती रोवपा खातीर तुमी आमचे पंचायती कडेन येयात. सगळे पंच सगळे दोतोर प्रमोद सावंत तुमच्या सांगाताक आसा सपोर्टाक आसा आनी सगळे जाण मेळून आमी हो आमोण्या गांव हो स्वयंपूर्ण गांव करया आनी अशीच शेती पिकोवन आमी आमच्या गांवाची उदरगत करया. नमस्कार. गोंयच्या विंगड विंगड पंचायतींनी स्वयंपूर्ण गोंय मिशन अंतर्गत काम नेटान सुरू जाल्लें आसा. स्वयंपूर्ण गोंय मिशन ही आतां एक चळवळ जाल्या आनी हे चळवळींत प्रत्येक गोंयांतल्या सगळे प्रत्येक सरपंच पंच लोक आनी स्वयंपूर्ण मित्र हांचे मोलाचें अशें योगदान आसा आनी ह्या योगदाना खातीर आयज स्वयंपूर्ण मिशन खऱ्या अर्थान पुराय जावपाचे दिकेन वावर करत आसा आनी त्या दिकेन प्रवास करत आसा. आमी पळयता की स्वयंपूर्ण गोंय मिशन अंतर्गत प्रत्येक गांवांत प्रत्येक शारांनी खुबशें काम जाल्लें आसा आनी आयज ह्या खिणाक आमी आसात सांखळी मतदारसंघांतल्या आमोण्या ग्रामपंचायतींत आनी हांगासले सरपंच पंच व्हडा उमेदीन हांगासर वांटेकार जाल्ले आसा. तांचो वावर नेटान सुरू आसा आनी तांकां प्रोत्साहीत करपी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र रोहन घाडी. खरें दीस तांच्या वावराक सलाम. आयचे हे मुलाखतीन सगळ्यांत पयलीं रोहन घाडी हांकां मायमोगाचो येवकार. नमस्कार. कशें दिसता स्वयंपूर्ण मित्र जावप हें भाग्य आनी ह्या भाग्यान तुमी सहभागी जाल्ले आसा ताच्या विशीं सगळ्यांत पयलीं. सगळ्यांक येवकार. म्हाका खरेंच अभिमानान सांगन दिसता की हांव आमोण्या गांवचो रहिवासी. ह्या गांवचोच हांव एक रेजिडेंट जाल्ल्या कारणान ह्या गांवा खातीर स्वयंपूर्ण मित्र जेन्ना हांव नेमलो गेलो तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसलें की म्हज्या गांवा खातीर म्हाका काम करपाची संद मेळ्ळी. ज्या गांवान म्हाका वयर काडलो नांव दिलें त्या गांवा खातीर एक परत कितें तरी करपाचें ताका स्वयंपूर्ण गांव करपाचो ही संद म्हाका मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्यांनी दिली आनी व्हडा उमेदीन हांव म्हज्या गांवकारां खातीर काम करतना म्हाका खूब अभिमान दिसता. उमेद जाताच पूण जेन्ना आपल्या गांवांत स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून वावर करता तेन्ना गांवांतल्या मनशाचो तेंको घरांतल्या मनशाचो तेंको आनी जे सरपंच पंच आसा लोकप्रतिनिधी आसा तांचो तेंको हो तेंको तुमकां कसो कितें मेळटा? खरेंच म्हाका सांगतना खूब बरें दिसता की आमोण्या पंचायतीचे सगळे पंच तांचो सरपंच सागर फडते उपसरपंच आनी सगळे पंच वांगडी आसा जे सगळे म्हजे परिचयाचे असल्या कारणान तांचो बऱ्यापैकी म्हाका सपोर्ट मेळटा. जेणे करून कसली गोंय सरकारची मोहीम किंवा कसले गोंय सरकारच्यो येवजण्यो गांवकारां खातीर जर राबयतलो जाल्यार तांचो सपोर्ट आसप हें खूब गरजेचें आसता आनी तो बरे तरेन आनी योग्य तरेन म्हाका मेळटा. इवन कसलो डेव्हलपमेंटाचो प्रोजेक्ट सुद्दां जर आमच्या गांवांत राबोवचो आसत जाल्यार सरपंच पंच बॉडी म्हजे गायडन्स घेता म्हजो सपोर्ट घेता आनी त्या तरेन योग्य तरेन आमी फुडें वचून तो बेगीनच्या बेगीन प्रोजेक्ट आमी एक्झिक्यूट करपाचो आमी प्रयत्न करता. सो स्वयंपूर्ण गोवाचें काम करत आसतना
इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स हांचो सपोर्ट आसा खूब गरजेचो आनी तो सुंदर तरेन म्हाका मेळटा. रायट. रोहन, आमी जेन्ना आमोणेच्यान पास जाताले तेन्ना आमी पळयताले की हो मतदारसंघात हो मायनींग बेल्ट एक्चुली. पण आतां समजा हांगा लक्ष मारत जाल्यार जी हिरवी सृश्टी हांगा आमकां सामकी नटोन थटोन रावल्या ताचे विशीं, खास करून शेतां. हय. आमचो आमोण्या गांव हो खूब कृशी प्रधान गांव आसा. हांगा खूब शेतां आसात आनी आमची मांडोवी नदीच्या कांठार आसल्या कारणान हांगासर बायोडायवर्सिटी सुंदर तरेन आसा. काही वर्सां आमचे बांद बरोबर नासल्या कारणान हांगासर फ्लडिंगाचो खूब इश्यूज जातालो. मानादी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सपोर्टान थ्रू WRD डिपार्टमेंट हांगासर भरपूर बांद बांदपाचें काम करप जालें, जेणे करून फ्लडिंगाचो इश्यूज हो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल जालो, कमी जालो आनी जेणे करून शेतकऱ्यांक हेजो खूब फायदो जालो. आनी आमी मागीर एक पाऊल फुडें वचून सगळ्या शेतकऱ्यां बरोबर मिटींग करून तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन शेत पडींग पडिल्ली रोवपाचो हो मोहीम राबयली, जातून आमकां वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट, जातून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, गोवा फार्मर्स प्रोड्युसर्स कंपनी, ICAR असले वेगळे वेगळे गव्हर्मेंट एजन्सीचो आमकां सपोर्ट जालो, जेणे करून आमी तांकां शेत खणून दिवपाक शकले. वेदांता सारकी कंपनी जी हांगा आसा तांचो CSR सपोर्ट मेळोन आमी तांकां ताजे सगळे पोय आमी जे म्हणटात, नाला जे म्हणटात ते आमकां डिसिल्टिंग करपा खातीर तांचो सपोर्ट मेळ्ळो, जेणे करून तांकां शेतांत रोवपा खातीर खूब ताजो फायदो जालो. म्हणजे नॉट ओन्ली एग्रीकल्चर तर इवन फिशी कल्चरान सुद्दां आमचे गांवचे जे नुस्तें रापणकार किंवा आसात तांकांय हाजो खूब बेनिफीट जालो. सो सगळ्या म्हणजे क्षेत्रांत, म्हणजे तुमी जशें म्हणलें की ग्रीनरी, सो रायट फ्रॉम एग्रीकल्चर टू फिशी कल्चर टू सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जेका आमी म्हणटा तें आमी आमच्या गांवांत राबोवपाक शकले. जेणे करून तुमी उल्लेख केलो की मायनिंगाचे डिपेंडन्सी किंवा ताजेर डिपेंडन्सी आमची एकदम कमी जाली आनी आमचे सगळे शेतकरी भाव हे स्वयंपूर्ण जाले. रायट. तुमी उल्लेख केलो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. आयज काळाची गरज आसा. प्रत्येक गांव समजा मुखार व्हरतलो जाल्यार विकास हो जाय आनी आयज जे तरेन विकास जायत चल्लो आसा प्रत्येक गांव हो सुजलाम सुफलाम जायत चल्लेलो आसा. पूण गांवांतले तरणाटे हे सदांच तांकां व्हायट कॉलर जॉब जाय. पूण तुमी बांदांक हात घातलो, 38 कोटी खर्च करून बांदांक हात घातलो. ही कल्पना कशी कितें तुमच्या तकलेन आयली? हाजें श्रेय सगळे आमच्या ह्या वाठाराचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां वता. कित्याक तांच्या मनाचो लागचो विशय म्हटल्यार शेती आनी शेतकऱ्यांक कसलोय सपोर्ट जेन्ना जाय आसता तेन्ना ते सदांच फुडें मुखार येतात आनी तांकां सपोर्ट करतात. जेन्ना हो बानाचो विशय आशिल्लो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान आपल्या हातीन हो विशय हाताळ्ळो आनी तांच्यांनी बांद बांदून आमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांक स्वावलंबी करपाचो एक आपलो सायडीच्यान प्रयत्न केलो. आतां एकच आमकां अशें दिसता की तरणाटे जे आसात हेंच्यांनी मॅक्झिमम शेती किंवा अशें एंटरप्रेन्युअर म्हणजे गव्हर्मेंट जॉब किंवा व्हायट कॉलर जॉबा फाटल्यान न धांवता आपूण स्वता एंटरप्रेन्युअर जातलो, बिझनसमॅन जावचो, हाजो वाटचाल करपाची खूब गरज आसा. आनी हातूंतलो मुख्य भाग म्हटल्यार फूड इंडस्ट्री. फूड इंडस्ट्री इज टोटली डिपेंडंट ऑन एग्रीकल्चर इंडस्ट्री. तेन्ना हांगा आमोण्या गांवांत खूब शेत असल्या कारणान सगळीं शेतां जर रोयलीं जाल्यार तुमी विचार करात कितले आमी भात पिकोवपाक शकतले. आमी म्हणजे आमच्या वापरा खातीरच न्ही तर आमी हे भात एक्सपोर्ट करपाक शकतले. सो तितले विजन आमच्या तरणाट्यांनी दवरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी विलेज पंचायत, मुखेलमंत्री, सगळे डिपार्टमेंट्स, सगळी गव्हर्मेंट यंत्रणा हें करपाक आमच्या तरणाट्याक सपोर्ट करपाक तयार आसा. फक्त तरणाट्यांनी फुडें येवन आपल्या पद्दतीन हे हातीन घेवन ही मोहीम फुडें व्हरपाक जाय, हेजी काळाची गरज आसा. आमी आमोण्या गांवांतले 2 शेतकारां कडेन उलयताले. एक सुरेश आनी दुसरो भगत. दोगांयनी दुसरो नायक, दोगूय सांगताले की हांगासले स्वयंपूर्ण मित्रान खूब आपणाक सहकार्य केलें आसा. खास करून जे नांगरणी आसा ती फुकट करून दिली. 500 किलो बियाणे मागिल्ले ते 700 किलो दिले. आमचे जे जायते पळोवपी आसा, आमच्या हेर वाठारांतले जायते शेतकार आसा, जायते स्वयंपूर्ण मित्र आसा, CSR एक्टिविटीचो योग्य तरेन फायदो तुमी करून घेतला. सो ताच्या विशीं थोडें सांगात न्ही. हय. जेन्ना हो विशय सगळ्या शेतकऱ्यां बरोबर उलोवप जालें तेन्ना म्हाका दिसलें की हांव एज अ स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून तांकां कसो मदत करूंक शकता, खंयच्या डिपार्टमेंटांक हांव इनवॉल्व करूंक शकता जेणे करून तांकां बेनिफीट जातलो. असो जेन्ना विचार केलो तेन्ना म्हज्या मनान ICAR, मागीर सेजा वेदांता किंवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, एनिमल हजबंड्री अशा वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाची म्हाका जाणीव जाली आनी हांवें तांकां सगळ्यांक उलो मारलो आनी म्हाज्या पद्दती प्रमाणे जितलो म्हाका तांचो सपोर्ट घेवपाक शकलो तितलो तांचो सपोर्ट म्हाका बरे तरेन मेळ्ळोय बी. आनी त्या खातीर हें सगळें प्रोएक्टिवली काम करपाक मेळ्ळें. म्हजें
म्हणणें सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांक इतलेंच आसा की गांवांत विशय हँडल करपाचे भरपूर आसात, फक्त आमीच ते विशय फेस करपाची ताकद दवरपाक जाय. आनी खास करून सगळे पंचायत बॉडी आनी गांवच्या लोकांक बरोबर घेवन आमी जर मिटिंग्स केले किंवा तेंचे कडेन ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन केले, ग्रावंडार गेले, फिल्डार गेले, तांचे कडेन उलोवप केलें जाल्यार आमकां तांचे इश्यू समजता आनी मागीर आमकां कळटा की ह्या सोल्युशनाक ह्या प्रॉब्लमाक हें सोल्युशन जाय. सो प्रोएक्टिवली जर सगळे स्वयंपूर्ण मित्र जर ऑन फील्ड वचपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता की स्वयंपूर्ण खरे तरेन आमी स्वयंपूर्ण गोंय हें करपाक शकतले. बरोबर. आमच्या आमोणे गांवचे सरपंच जे प्रथम नागरीक आसा गांवचे सागर फट्टे ते सांगताले की आमोणे गांवांत 28 जाणांक अटल आसरा येवजणेचो फायदो जालो. कशें कितें? खरेंच म्हाका अभिमान दिसता. जशें हांवें जेन्ना सुरवातीक हांगासर चार्ज घेतिल्लो तेन्ना आमी खूब सुरवातीक कॅम्प ऑर्गनायज केले, जातून इवन आधार कार्ड अपग्रेडेशन, DSS स्किम्स, सिनियर सिटीजन कार्ड्स, इवन सोलर बसोवपाचे, सोलर पॅनल्स, गॅडाच्यो स्किम्स, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, देन डिजेबिलिटीज डिपार्टमेंट, अशे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटाचे आमी हांगासर कॅम्प्स ऑर्गनायज केले, जेणे करून आमोण्या गांवच्या लोकांक पणजे किंवा त्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान वचून फॉर्म भरपाची गरज ना. ते फॉर्म सगळे स्किमीचे आमी आमोण्या पंचायतीन कॅम्प राबोवन तांकां दिले. आनी दिलेच न्ही तर तांचे कडल्यान त्याच दिसा ते फॉर्म भरूनय घेतले, सगळे डॉक्युमेंटेशनूय करून घेतले आनी ते फॉर्म मागीर आमच्या पंचायतीच्या स्टाफांनी किंवा सोशल वेलफेअराचे जे फील्ड वर्कर हांगा काम करतात तांच्या मार्फत ते फॉर्म सबमीट करप जाले. म्हणजे अशें जालें की बेनिफिशरीक आमोण्या गांवांच्यान भायर वचपाची गरज पडूंक ना. आमी सगळे स्किमीचे फॉर्म्स तांकां पंचायतीनूच अवेलेबल करून दिले, जेणे करून आमी ही स्कीम प्रत्येक अंत्योदय तत्वाचेर ती पावोवपाक शकले, ल्हान मनशां पर्यंत पावोवपाक शकले. आनी कितें जाता, सिटिजन्सांक अशें दिसता की ही स्कीम करतलो जाल्यार इतले डॉक्युमेंट्स जाय, 10 फावटी डिपार्टमेंटाचे पावटे मारूंक जाय, पूण हें डिपार्टमेंट जेन्ना तुज्या दारान येता तेन्ना इट इज द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी की तूं तें अप्लाय करून ती स्कीम घेवंक शकता. सो आमी सुरवातीक मेन फोकस केलो की अवेरनस जावचें की अटल आश्रय स्कीम बाबा आसा आनी ती घेतलो जाल्यार ताजें डॉक्युमेंटेशन इतलें सिंपल आसा. सो तें आमी अवेरनस केल्या उपरांत चडशे लोक फुडें आयले आनी तेंच्यांनी फॉर्म भरप सुरू केले. आनी आमचे फील्ड वर्कर, सोशल वेलफेअराचे फील्ड वर्कर, सगळे पंचायत बॉडी तांकां सपोर्ट करपाक लागली आनी बेगीनच्या बेगीन आमी तांचे फॉर्म भरून ते डिपार्टमेंटान पावयले आनी डिपार्टमेंटानूय मातशें फॉलोअप करून दोतोर प्रमोद सावंत किंवा मिनिस्टर सोशल वेलफेअर सुभाष फळदेसाय सर हांकांय पुश करून मातशें सपोर्ट घेवन तांचो आमी बेगीनच्या बेगीन ते सगळ्यो स्किम्स तांकां उपलब्ध करून दिवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आनी दैव सुदैवान दोतोर प्रमोद सावंताच्या सपोर्टान ते सगळे आमी हांगा राबोवपाक शकले. म्हणून आयज हे अभिमानान आमी हे फिगर्स सांगपाक शकता. इवन हांव तुमकां सांगूंक शकता की आमी इवन सिनियर सिटीजन कार्ड 60 वर्सां जाल्या उपरांत जे आमी दिता ते सुद्दां आमचो फील्ड वर्कर सोशल वेलफेअर तांच्या घरा वचून तांचो फॉर्म भरता आनी तांकां तो फॉर्म किंवा सिनियर सिटीजन कार्ड मेळोवन दिता. सो अशे 127च्या आनी वयर आमी सिनियर सिटीजन कार्ड डिस्ट्रिब्यूट करपाक शकले. DSS स्किम्स, गृह आधार स्किम्स ह्यो आमचे वर्कर्स स्वता तांच्या घरा वचून तांकां डॉक्युमेंटेशन करता, म्हणून हे इतले अंत्योदय तत्वाचेर पावपाक शकता. उलयता उलयता 2 डिपार्टमेंटाचो तुमी उल्लेख केल्लो. ताळी केन्नाच एका हातान वजना आनी स्वयंपूर्ण मिशन हे जायत्या डिपार्टमेंटाचे सांगड आसा. डायरेक्टरेट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स आनी हेर डिपार्टमेंट तुमकां कशें कितें सहकार्य करता हे विविध कॅम्प आनी तुमकां मुखार पुश करपाक? सगळ्यांत पयलीं हांव आभारी आसा डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स जे स्वयंपूर्ण गोवा ही मोहीम राबयता. सो तांचे जे एवरी सॅटर्डे किंवा एवरी ऑल्टरनेट सॅटर्डे आमकां लायव्ह इंटरेक्शन्स आसता. त्या लायव्ह इंटरेक्शनान त्या संबंधीत खात्याचे मिनिस्टर किंवा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आमकां सगळ्यांक एड्रेस करता आनी डिपार्टमेंटाचो मनीस त्या स्किमीचे बाबतीन एक सविस्तर म्हायती दिता. ती म्हायती आमकां स्वयंपूर्ण मित्रांक खूब गरजेची जाता, खूब मदतीची जाता, जेणे करून आमकांय थोड्यो गजाली खबर आसना की खंयची स्कीम एवेलेबल आसा, कोण घेवंक शकता आनी ताजें डॉक्युमेंटेशन कितें तें. सो हे लायव्ह इंटरेक्शन जे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट ऑर्गनायज करता ताचो आमकां खूब लाभ जाता आनी त्यो स्किम्स मागीर आमी आमच्या पंचायतीन इम्प्लिमेंट करपाक शकता. सो खास करून प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट, एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट, अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट, देन डिजेबिलिटीज डिपार्टमेंट. सो असले वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटाच्यो मेजर स्किम्स, इवन EDCच्यो मेजर स्किम्स फॉर एंटरप्रेनर्स
ह्यो सगळ्यो स्किम्स आमकां ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडसून जेन्ना हे अशे प्रोग्राम्स घेवन करप जाता तेन्ना आमकां ते समजता आनी आमी ते योग्य तरेन इम्प्लिमेंट करपाक शकता. सो ह्या डिपार्टमेंटाचें सगळ्यांचें योगदान तितलेंच म्हत्वाचें आसा जितलें आमी एज अ स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करतात. तुम्ही म्हटलं की जायती डिपार्टमेंट तुमच्या दारी हाचो उल्लेख तुमच्या भाशणान केलो, उलयत आसतना केलो. आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सरकार तुमच्या दारी ही येवजण, हे सगळे येवजणी, ह्यो सगळ्यो विविध ज्यो संकल्पना आसा त्यो लोकांच्या दारा मेरेन पावपाक लागिल्ले आसा. सरकाराचें हें विधायक कार्य जेन्ना आमी लोकां सामकार घेवन येता तेन्ना लोकां कडल्यान कसो कितें प्रोत्साहन मेळटा? लोक इनफॅक्ट म्हाका दिसता आमी जितले कॅम्प्स ऑर्गनायज केले आमच्या आमोण्या गांवांत तरी हांव पळयतां की प्रत्येक कॅम्प्साक आमकां भरपूर लोकांचो प्रतिसाद मेळटा. खूब लोक व्हडा उमेदीन येता कित्याक तांकां त्या डिपार्टमेंटान वचून पावट मारपाची गरज पडना आनी तांकां अशें दिसता की हांगासर पंचायत आसा, सरपंच आसा, पंच बॉडी आसा, स्वयंपूर्ण मित्र किंवा सगळे स्टाफ आसा, सो आमची कामां फास्ट जातलीं. किंवा आमकां जर कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार ते समते सरपंचाक अप्रोच जाता की आयज आमी कॅम्पाक आयला, हो फॉर्म भरला, आमी कितें डॉक्युमेंट लावंक जाय. सो इमिजिएट तांकां सपोर्ट मेळटा. म्हणजे जर पंचायतींतल्यान तांकां इन्कम सर्टिफिकेट जाय पडली आसत किंवा रेजिडंट सर्टिफिकेट जाय पडली आसत, आमचो सरपंच प्रोएक्टिवली काम करून तांकां ती रोखडीच 2 दिसां भितर मेळोवपाचो प्रयत्न करता. सो जेणे करून कितें जाता की पंचायतीन कॅम्प ऑर्गनायज केलो आनी तो तितल्या पुरती उरलोच न्ही की लागणारे सगळे डॉक्युमेंट्सूय बी पंचायतीन येवन तांकां अवेलेबल जाले. सो तांचें काम खूब फास्ट जाता आनी तांकां डिपार्टमेंटान वयच्या परत आमच्या स्वयंपूर्ण गोवा अंडर ऑर्गनायज केल्ल्या कॅम्पान येवन आपलें स्कीम भरप हें चड सोंपें जाता. गोंय सरकारची एक खासियत आसा, जे बरें काम करता तांची तोखणाय जाता. तुमची तोखणाय जाल्ली आसा, तुमकां खास एवॉर्ड दिल्लो आसा, ताचे विशीं थोडें सांगात न्ही. खरें तर हो अवॉर्ड जो म्हाका 19 डिसेंबराक माननीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते मेळ्ळो, हें म्हजें काम पळोवन म्हाका दिलो गेलो अशें सांगलें. पण म्हाका अशें दिसता की आनी हेज्यांनी खूब फुडें काम हांवें करपाक जाय आनी हांव करतलों. आनी हें जें अवॉर्ड म्हाका गोंय सरकारान दिलो ताजें फूल क्रेडीट हांव आमोण्या गांवच्या रहिवाशांक दिता. विलेज पंचायत, तांचे पंच बॉडी, सरपंच सगळ्यांक हांव हो अवॉर्ड डेडिकेट करता की तांचो सगळ्यांचो म्हाका गांवकऱ्यांचो आनी सरपंचांचो आनी तांच्या बॉडीचो सपोर्ट आशिल्लो म्हणून हांव खंय तरी ह्यो सगळ्यो मोहिम्यो गांवांत राबोवपाक शकलो आनी म्हणून हे सगळे हांव म्हणजे अचीव करपाक शकलो. म्हणून म्हाका ती खंय तरी ताजी ल्हानशी पावती मेळ्ळी अशें हांव मानतां आनी हो म्हजो अवॉर्ड हांव म्हज्या आमोण्या गांवच्या रहिवाशांक डेडिकेट करतां. जायते उपक्रम तुमी राबयतात पंचायत क्षेत्रांत. हे उपक्रमा संबंधी जी माहिती आसा ती तळागाळांतल्या लोकां मेरेन, तुमी लास्ट घटकाचो उल्लेख केलो, तांचे मेरेन कशी कितें पावयता, कशें कितें मेकानिझम आसा? हाजो मेजर आमी सोशल मिडियाचो वापर करता. आमी एक ई फ्लायर म्हणजे एडवर्टिजमेंट करता आनी ते सगळे आमचे आमोण्या गांवांत जितले यूथ क्लब आसात, मागीर ते कल्चरल फिल्डान आसूं किंवा स्पोर्ट्स फिल्डान आसूं, हे सगळे जे यूथ क्लब्स आसात न्ही तांकां आमी पंचायती कडेन जोडलेले आसा. म्हणजे कसलेय प्रोग्राम जाले की ते आमी त्या क्लबाच्या त्या प्रेजिडेंटांक किंवा पदाधिकाऱ्यांक ते धाडटा की आयज आमच्या पंचायतीन हो प्रोग्राम आसा, तुमी तेजो विस्तार करात, तुमी ते युट्यूबार किंवा सोशल मिडियाचेर तुमी अपलोड करात, तुमी ते प्रमोट करात, जेणे करून लोकांक कळूनी की हो प्रोग्राम आमी आयज पंचायतीन राबयला. इवन आमी अशें सुद्दां करता, काही स्वयंपूर्ण गोवा अंडर केल्ले कार्यक्रमांक आमी तेंच्या बरोबर कोलॅबरेट करतात. अच्छा. यूथ क्लब किंवा कल्चरल क्लबा बरोबर कोलॅबरेट करतात जेणे करून तांचें इनवॉल्वमेंट चड वाडटा. आमकां व्हॉलंटियर्सूय मेळटात काम करपाक, कित्याक येदो व्हडलो कॅम्प ऑर्गनायज करप, इतले लोकांची येरादारी सांबाळप हें खूब जबाबदारीचें काम, ताका व्हॉलंटियर्स जाय पडटा. सो अशे यूथ क्लबा बरोबर कोलॅबरेट केल्ल्या कारणान आमकां तेंचो व्हॉलंटियर्सूय मेळटा, तांचो सपोर्टूय मेळटा आनी तांकां एक आमचे सायडींच्यान एक आमी अप्रिसिएशन कितें दिवपाक शकता. सो इट्स लायक अ गिव एंड टेक, जेणे करून आमी ह्यो स्किम्स सगळ्यां कडेन अवेरनस करपाक शकता. अच्छा. आतां मेरेन केल्लें तुमचें कार्य हाची तोखणाय जायत आसा. मुखावयर म्हणजे मुखार जेन्ना आमी सरतले तेन्ना कित्याक प्राधान्य दिवपाक सोदतात? आतां आमी जशें अग्रिकल्चर फिल्ड आतां आमी सुरवात केल्ली आसा आनी एक विशय आमी एक हाताळा म्हटल्यार तो वेस्ट मॅनेजमेंटाचो. म्हणजे आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री सदांच सांगता की आमी क्लीन गोवा, ग्रीन गोवा दवरपाक जाय. तेन्ना आमोण्या गांवांत आमी एक असो इनिशिएटीव घेवन हांगा MRF शेडीचो प्रॉब्लम आशिल्लो. म्हणजे स्वता पंचायती कडेन जागो नाशिल्लो की ती एक ड्राय वेस्टा खातीर MRF शेड बांदपाक शकता अशें. त्या खातीर आमकां सेजा वेदांताचो आमी सपोर्ट घेवन तांच्या कडसून आमी थोडो जागो घेतलो आनी थंय आमी थ्रू डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत
तांच्या मार्फत तांच्यांनी आमकां MRF शेड बांदून दिली. सो हे इनिशिएटीव घेवन आमी गार्बेज फ्री आमोणा करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तुमी जशें विचारलें की फ्युचर स्टेप कितें, की आमी 100% डोर टू डोर कलेक्शन, गांव नितळ क्लीन, म्हणजे खंयच एक ब्लॅक स्पॉट जावपाक जायना, कोण गार्बेज डंप करपाक जावंक जायना. सो अशें आमी इनिशिएटीव राबोवपाक सोदता जेणे करून आमचो गांव हो क्लीन आनी ग्रीन उरचो. सो वी आर लुकींग फॉरवर्ड टू वर्किंग इन द फील्ड ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट अलॉंग विथ एग्रीकल्चर एंड अदर फील्ड. अच्छा, खऱ्यांनीच स्वच्छ भारत मिशन खऱ्या अर्थान चालीक लायतले जाल्यार अशी धोरणां गांवांनी राबोवपाची खूब काळाची गरज आसा. आयच्या स्वयंपूर्ण गोंय मिशन अंतर्गत आमोण्या गांवचे आमचे स्वयंपूर्ण मित्र रोहन घाडी हांणी सुंदरशी म्हायती दिल्ली आसा. सो तुमकां ती डेफिनेटली आवडली आसतली, मानवली आसतली आनी ताचें अनुकरण तुमी डेफिनेटली करूंक सोदता आसतले. सो रोहन बाब, खऱ्यांनीच खूब खूब देव बरें करूं तुमकां. धन्यवाद.